आतां आमी सिट्युएशन पळयलां तें पिटरबाट तूं खामराबाटान वचत जाल्यार हेज्याकून वो सिट्युएशन आहा. थिंगा हांव रिक्वेस्ट करता तुका मातशें वचून थिंगाची टॉयलेट मातशें दाखय आनी स्पेशली टॉयलेटचे फाटल्यान न्हू सगळे टॉयलेटीचे सिवेज सगळे फाटल्यान वचून एक्युमुलेट जाल्या आनी थिंगा डेंगी मलेरिया कितें जाता कोणाक खबर. अशें वचून मातशें एक थिंगा हें घे तुजो. तालिगांव सगळे अशेंच प्रॉब्लेम्स आहा म्हणजे अशी घाण आहा सगळे कडेन अशेंच चल्लां. सगळ्याक इतलें वर्स्ट सिट्युएशन ना पूण हिंगा सारकें वर्स्ट आहा खामराबाट आनीक हे पिटरबाट. बाकीचे हितून तूं पळयत न्हू तुका रावंड मारी जाल्यार गार्बेज कलेक्शन सारकें जायना. सगळ्या रस्त्याच्या सायडीनी गार्बेज आहा. मागीर हे सिवेज हे आतां हे स्मॉल एरियाजूच न्हू इवन बिल्डिंगाची सिवेज आहा ती सगळी शेतांनी लिकेज जाता आनी शेतकारांक त्रास जाता. शेत रोवपाक मेळना. ही सगळी प्रॉब्लम आहा तालिगांव आहा आनी हे खूब वर्सां जालीं आहा ते सॉल्वूय करना ते. कित्याक सॉल्व करना कितें कारण कितें? तांकां सॉल्व करपाचें हें ना इच्छा ना तांकां. कित्याक तांकां फक्त इंट्रस्ट आहा बिल्डिंगां काडपाची आनी बिल्डिंगांचें थिंगा कितें कमिशन मेळटा तें खावपाचें आनी ते डिवलॉपमेंट म्हणटा. डिवलॉपमेंट म्हणल्यार बेजीक आसता कितें बाबा बरे रोड दिवपाचे, इलेक्ट्रिसिटी, वॉटर हे बेजीक फेसिलिटीज ना, सॅनिटेशन ना आनी डिवलॉपमेंट म्हणून कितें ते तेंचो डिवलॉपमेंटाचो मिनींग तो आमकां तरी समजना कितें डिवलॉपमेंटाचो मिनींग तो. आतां आमी रावता एरियान ते एरियान आमकां उदक येना. म्हणजे 10 वर्सां फाटीं तूं पळयतालो सगळ्यांक सारकें उदक पावतालें. एटलिस्ट बेजीक रिक्वायरमेंट उदक आहा तें पावतालें. आतां उदकूय ना. लोकांनी बोरवेल मारल्या आनी कितें मारला आनी पयसो खर्च करून आतां ते आपले सॉल्व करता जे कडेन जाता ते. बाकी जायना ते बाबा त्रास काडटा. असलें सिट्युएशन आतां ते कित्याक करना ते तेणीच सांगपाचें आनी डिवलॉपमेंट करता म्हणटा ते आपूण. आतां तो कितें डिवलॉपमेंट तेजो मिनींग आमकां तरी समजना. तेंकाचें इंचारचें पडटलें कितें डिवलॉपमेंट करता ते. बोरवेली उदक आसता मेळटा उदक हांगा कितें हांगा वॉटर टेबल तुका लागींच मेवता 2 मिटर्स टू 3 मिटर्स तुका उदक मेवता. पूण ते बोरवेलूय मारून तूं सगळे एरियान तुका प्रॉब्लम सॉल्व जायना. कित्याक आतां जे प्लेसीर व्हडली बिल्डींग आहा ताका एक्चुली ती स्वेज कनेक्शन मेन लायनीक आसपाक जाय ती हिंगा लायनूच ना. स्वेज कनेक्शन लायन ना हिंगा. सो तेंचे उदक ते ग्रावंड वॉटर जाल्यार पोल्यूट. जिंगा व्हडली बिल्डींग आहा थिंगा सायडीन लोक रावता तांकां बोरवेल मारून उदक आपल्याचे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जायना. कित्याक तेंचे वॉटर लेवलूच अंडरग्रावंड वॉटरूच पोल्यूट जाल्लें आहा. सो जे एरियान व्हडली बिल्डिंगां ना धाकटी घरां आहा थिंगा उदक मेवता बोरवेल मारून. हांव ह्या भाटान पावता पळोवन म्हाका आमचें दूख कशी जाली. कित्याक आमी भोंवता आमच्या वाटेन काय बरें आनी ह्या वाटेन भितरल्यान सारकें कांयच सारकें ना. स्वेज आनी टॉयलेटी सगळें लिकेज जाता. म्हाका तुमी मातशें एकूच पाट वोटींग मारून मातशें हाडा हिंगा न्यूटन. आनी निवडून हाडलें काय ना हांव तुमकां खूब हेल्प करतलो. ओके. आनी इतलें भोंवलां आतां हांव पळय सगल्याक एक रूम सारको ना भितर. हांव म्हणटा ते MLA बाई सगळे पंच आनी सरपंच कितें करता. फकत तुमी येवन एवरी इयर येता 5 वर्सां येता आनी तिका कितें आश्वासन दिता आनी चल्ले. गरिबांक हेल्प करा न्हू. गरिबांक सारकें जर हेल्प केलें तुमकां देव पळयतलो. आनी तुमी कोण येता व्हडले मनीस आहा ते गाडयांनी भोंवता व्हडले आरशा काय बाय करून हें कांयच फायदो ना. मेले म्हणटकीर तुमी गाडी घेवन स्वर्गार वयतले. लोकांक म्हण हेल्प करा सारकी. तेन्ना तुमकां ह्या लोकांचें बेसांव आसतलें. उडस जरा. आयज आमी पिटरबाटान भोंवला. पिटरबाटान परिस्थिती इतली वायट आहा की सांगपाक पासून म्हाका लॉस दिसता. हांगासर लोक रावता ते की जानवरां भाशेन रावता. तांकां बरें उदक मेळना. तांकां बरें कितें जमीन मेळना खेळपाक फाटल्यान बिडल्यान. भुरगीं नागडी हिंगा थिंगा भोंवता. तांकां कांय एक सुविधा ना हांगासर. वर्सांनी आमचे माय बाप बसला ते तालिगांव पंचायतीन त्यांनी कितें केलां ते जाणो आनी देव जाणो. आनी तांचो देंवचार जाणो. कित्याक देंवचाराक सगळी खबर आहा कोण कितें करता पळय ती. समजलें. हिंगासर आमी भोंवता पळयत जाल्यार आमकां लॉस दिसता आनी वीट येता हांगासर भोंवपाक आनी कितें करपाक. तर आमचे हे फाटी एकूच आहा आमचो हांगासर यूथ बसला डॉमिनिक. ताका तुमी एक फाटी एक चान्स दियात. ताच्या हातीन तो सत्तो दियात पंचायतीचो आनी मागीर पळयात हिंगासर कितें घडोवन येता आनी कितें चेंज जाता पळय तें. हांव इतल्यानच तुमकां हें मागता आनी तुमकां सगळ्यांक हांगासरल्या पिटरबाटांतल्यांक
देव बरें करूं म्हणटा. आता जायतीं जाणां आमची भुरगीं जी आहा स्कुलांनी वयता. आमी भुरग्यांक पासून विचारला बाबा तुमचे स्कुलाचे टॉयलेट अशें आसा. तेणेन म्हणलां ना. आय सेड तुमी बरे टॉयलेट जाय तुमकां तुमी खंय रावतात ते ओय म्हण सांगला. भुरग्यांनी सांगला, चेडवांनी सांगला. आनी अशे परिस्थिती पंचायती कडेन पयशे ना. करोडांनी पयशे आसा दिवपाक जाता लोकांक. पूण पिटर भाटाचे लोकांक दामून दवरला. हांव नकळो कित्याक पूण इतलें वायट दिसता. आतां डॉमनीक आमी सांगला की बाबा तूं राव हिंगा जवळ आनी जेन्ना तो इलेक्ट जातलो तो काम करतलो. आतां डॉमनीक तुमकां सांगतलो की पळोवन ही परिस्थिती ताका कितें वायट दिसता तें.